इतले भुरगे एक्टीव प्रत्येक कामाक खेळा म्हण कित्याक प्रत्येक कामाक तांचो बर्थडे एका दिसा आसलेलो 14 जुनाक आनी बर्थडे सेलिब्रेट एक बरोबर करताले ते आनी तशें पळोवपाक गेल्यार आयज आतां हांगा लोक जमल्यात न्ही सगळे लोकांची सामकी म्हणजे चुरचुरी आसात की यंग भुरगे गेले। वाडदिवस सुद्दां एकच दिसा आसा जो एक 2003 जल्माक येयलो आनी दुसरो जो आसा 2 वर्सांचो फरक जो आसा 2005 जल्माक येयलो आनी सावर्ड्याक आपल्या मित्रांच्या बरोबर हे दोगी भोंवताले आनी हे दोगी भुरगे खंयी वयताले कसलेंय काम करताले हे एकमेकाक विचारून करताले आनी एक बरोबर भोंवताले। Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. जी दुर्दैवी घटना जाली आनी तितून सावड्डेचे 2 जाण जी आसा ते पत्नी आसा आयज तेंची अंत्ययात्रा आसा आयज तुका कितें लागींतल्यान तूं तांकां वळखता? हय दोगांकूय सामको लागींतल्यान वळखतलो। एक आमचो श्रीकर म्हणटा तो आदले सरपंच निळखंड नायक तांचो चलो आनी दुसरो ताराचंद्र म्हणजे तन्वेश तो म्हाजो क्लासमेट तागे बापूय ताजो चलो। दोगांय इतले भुरगे एक्टीव प्रत्येक कामाक खेळा म्हण कित्याक प्रत्येक कामाक तांचो बर्थडे एका दिसा आसलेलो 14 जुनाक आनी बर्थडे सेलिब्रेट एक बरोबर करताले ते आनी तशें पळोवपाक गेल्यार आयज आतां हांगा लोक जमल्यात न्ही सगळे लोकांची सामकी म्हणजे चुरचुरी आसात की यंग भुरगे गेले 20 आनी 21 वर्साचे जे सावर्डे शिगमोत्सव मंडळ आशिल्लो पळय त्या वेळार सुद्दां निळखंड नायक हो लीड घेतालो तेन्ना स्टार्ट केलो तेन्ना आनी आतां हे भुरगे फुडें थंय परंपरा चलयताले आनी श्रीकर सुद्दां निळकंठाचे फॉलोर पावले म्हणजे समाज सेवा त्या बाबतीन सदांच फुडें आशिल्लो निळकंठ बाब नायक आनी हो भुरगोय बी तसोच शिगम्याक तर तांचो सामको 2 म्हयने पयलींच तयारी आसताली आनी सामके पुराय भारते घेताले। तसोच ताराचंद्र हो म्हाजो क्लासमेट हे सगळे भुरगे म्हणजे तिगांय जे आसात ताराचंद्र सुभाष आनी सुंदर हे भाव आनी ताराचंद्रालो चलो हे जाला तर हे तिगांय थंड आपले काम बरें आपूण बरें आनी समाज सेवेचे व्रत घेवपी अशें आनी हें पळोवन खूब मनाक वायट दिसता की अशें यंग जनरेशन वयता आनी खरेंच खूब दूख जाता। आज तो थंय हांव गेल्लो घरा कडेन जाल्यार प्रत्येकाच्या मनाक सामकें खंय तरी चुरचुरी भरल्यात। इवन सोशल मिडियाचेर हे जेन्ना सगळें व्हायरल जालें तेन्ना कितलेशेच जाणां फोन कशें जालें कितें जालें खूब वायट जालें अशे पद्दतीचें। आज तुमचो मदलो तुमचो फ्रेंड तुमचो भाव हे 2 जाण आयज एक्सपायर्ड जाल्ले आसा काल एक्सिडेंटाक तुमी तेजे बरोबर वावरताले तुमी तेजे भोंवताले खेळटाले सगळे तुमचे लागींतले ते संबंद आसले कशे आसले तुमचे फ्रेंड आनी तुमकां कितें पर्यंत आयज हें जालां दूख जालां? आमचे फ्रेंड बरे आसले आनी तो आमच्या वांगडा भोंवतालो खेळटालो सगळें करतालो पूण तो तसो बरो आसलो आनी तेच्या आवय बापाय देवान शक्ती दिवची। आपल्या पांयार उबो रावपाचो टायमार जेन्ना अशा दुर्दैवी अंताक जेन्ना बळी पडटा तेन्ना आवय बापाच्या पांयाचे खालची रेती जी आसा ती कळटा आनी आयज जी घटना जी आमी कुडचडे सावर्डे हितून पळयता ह्या दोगी भुरग्याची फॅमिली जी आसा ती दुख्खाच्या सागराक बुडलेली आसा। आमी जरी सांत्वन केलें जरी आमी सांत्वन करपाक जरी गेले पूण त्या तितले पुरते उरतले पूण हो वारंवार याद जी आसा ही प्रत्येक क्षणाक जेवता आसतना च्या पिता आसतना उठता आसतना न्हिदता आसतना किंवा दिसाचें खंयचेंय काम करता आसतना ही आवयक बापायक येता। म्हणटनीक अशें म्हणटात की आमी आयज एक हेका लागून दुख्खान आमी वांटेकरी जरी जाले जाल्यार ह्या भुरग्याचो खंय तरी जीव आमी परत हाडपाक शकना पूण कालांतरान जर पळयत जाल्यार अनेकांनी हेजे विचार करपाक जाय। अनेक भुरगीं जी आसा जे स्टंट मारता किंवा गाडयेचो रेसींग मारता अशा भुरग्यांनी खंय तरी बोध घेवपाक जाय। आयज मित्रता ही जी आसा ती मित्रता ह्या भुरग्यां वयल्यान दिसून येता। तन्वेश आनी श्रीकर हेजो वाडदिवस सुद्दां एकच दिसा आसा जो एक 2003 जल्माक येयलो आनी दुसरो जो आसा 2 वर्सांचो फरक जो आसा 2005 जल्माक येयलो आनी सावर्ड्याक आपल्या मित्रांच्या बरोबर हे दोगी भोंवताले आनी हे दोगी भुरगे खंयी वयताले कसलेंय काम करताले हे एकमेकाक विचारून करताले आनी एक बरोबर भोंवताले अशें हे मित्रत्वाचे नाते जे आसा हे संपूर्ण सावर्डे लोकांक खबर आसा म्हणूनच तर हळहळ ही व्यक्त केल्ली वयता। इन गोवा खातीर उदय देयकर सावर्डे।